फांत्या पारार उजवाडच्या आदींच फोंडा लागीं आयलेल्या मागदलाचे मरयेन तिणें सांगलेलें आयकून धांवून आयलेल्या पेद्रून आनी जेजूक मोगासो जावन आसच्या शिसान पळयल्लें कितें? सामादेच्या तोंडाक दवरलेली शिळा पाटी लोळयलेली पळयली, धरणीर पडलेली सणाचीं वस्त्रां देखली, जेजूच्या मस्तकाक रेवडायलेलो तुवालो वऱ्या विंगड दवरलेलो तांकां दिसलो. अशें ताका चोरून व्हरूंक ना म्हणून तांकां कचीत जालें. जुवांव सुवार्तेकारान जेजूचें पुनर्जिवनपण विवरिल्ली रीतच विशेश. भोव सादे रितीन जुवांव सुवार्तेकार जेजूच्या पुनर्जिवनपणाची गजाल विवरिता. जेजूक मोगाच्या शिसान पेद्रूच्या पाटल्यान समाधे भितर रिगोवन देखलें मात्र न्हय, ताणें सत मानलें अशें तो म्हणटा. तो मेल्ल्यांतलो परत्यान जिवन जावंक जाय आसलो ही पवित्र पुस्तकाची सांगणी तेदोळ पर्यंत तांकां समजली ना म्हणटा. आपल्या शुभवर्तमानांत जेजूच्या कश्ट मरणाची चरित्र विवरीत आसतनाय ताणें सांगिल्लें इतलेंच, जेजूचें कश्ट मरण पवित्र पुस्तकाचें उतर जारी जावचे प्रमाणे सगळें घडलां. आतां जेजूच्या पुनर्जिवनपणा उदेशी तो हेंच सांगता. ताच्या शिसांक जेजूच्या पुनर्जिवनपणा उदेशी समजूंक आसचें इतलेंच, तो मेल्ल्यांतलो परत्यान जिवन जावंक जाय म्हणली पवित्र पुस्तकान सांगून दिल्ली गजाल जारी जाल्ली तांकां समजूंक जाय. सुवार्तेकारान आपणाकच जेजूच्या मोगाचो म्हूण आपोवन घेतिल्ल्या शिसान आपणा विशींच दिल्ली साक्ष सुवार्तेच्या उद्देशाक आनी पुनर्जिवनपणाक जोडटा. कित्याक ताणें देखलें आनी सत मानलें. ताणें जेजूच्या पुनर्जिवनपणाक दिल्ली साक्ष ताचे सुवार्तेंत परत आनी परत व्यक्त जाल्लीच. ती जेजूक सत मानची गजाल. आतां सुवार्तेंत जेजूच्या पुनर्जिवनपणा विशीं ताणें बरयलेल्या गजालींक आनी साक्षेक आमी दिव्य जाल्ली प्रतिक्रियाच तीच सत मानची.